आमी आज एक बड़ो पावल फुढ़े काड़ला तो इंटिग्रेटेड फार्मिंग सिस्टमान तेकता पैली हें दावो जो आशिल्लो पळय तो पडींग आशिल्लो आनी आमी एका वर्सान हे इतलो भाजीपालो हांगा वयर काडला की आमचें आतां उत्पन्न जें 6,000 आशिल्लें एका टायमार सप्टेंबर म्हयन्यान 2022 तें आतां आमचें कमीत कमी 3 ते 5 लाखा कडेन पावल्या आनी आमचो भाजीपालो इतलो फेमस जाला की इट इज फार्म फ्रेश सो तातूंत आमी एक नवी एंट्री मारल्या ती फीश रेरींग आनी आमचे बरोबर आसा फिशरीज डिपार्टमेंट जे सगळे ऑफिसर तांच्यांनी आमकां सहभोग केला आनी तांच्यांनी आमकां 3 तरेचे बियाणे हाडल्या फीश फ्रेश फिशचे एक आसा मिरगल एक आसा राहू आनी एक आसा कटला हें समज वयर आयले जाल्यार आमचे असले खड्डे जे आसा पळय ते आनी 2 आसा आमचे कडेन आनी हे पयलीं 20 वर्सां पयलीं बांदिल्ले ताजो केन्नाच उपयोग जावना आनी हे जे जितले तुमी दिश्टी पडटा पळय हांगा हे सगळे इन हावस जे सगळे आमचे गोडावणान पडिल्ले आशिल्ले पळय एक पयसो मोडनासतना आमचे कामगारा बरोबर आमी हे वयर काडला एनीवेर बिट्वीन 1 to 2 लाख पर मंथ पर मंथ आनी ग्रो जावपाक कितलो टायम वयता 6 ते 7 महिने सो इट ऑल डिपेंड ऑन द सायज कशें आसता जितले मोठे तितले प्रायस आनी किलो वाडटा सो ताजेर आसता केन्ना मेरेन हार्वेस्ट करूं शकता जशें वाडटा तशें तातूंत गर्दी जावपाक ना तांकां हायट आसा पळय इज 2 मिटर सो आतां तुमकां उदक कमी दिसता तें वयर वाडटलें आनी तें आमी आफ्टर एवरी 1 वीक तें रिफील करतले सो दॅट एरेशन इज देर एवरीथींग इज देर संजीवनी कारखाना फार्म इन असोसिएशन विथ द डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज आयज हो रेरींग युनिट स्टार्ट केल्लो आसा आयज आमी हांगा 1,500 सुमार राहू कटला आनी कॉमन काप हे सीड हांगा सोडलेले आसा तेजी ग्रोथ एप्रोक्स 1.5 पर्यंत केजी वयता आनी कल्चर पिरियड अराउंड 6 to 7 मंथ्स आसा तेंचो तर खरें तेंच्यांनी एक बरें पावल उचललेलें आसा हांगा हो जर सक्सेसफूल जालो हांगा प्रोजेक्ट तर आनी सरान सांगिल्ले प्रमाणे आनी खंय जर हांगा अशें पोंड बी आसा न्ही ते आमी युटिलायज करून अशें रेरींग युनिट स्टार्ट करूंक शकता 1.5 हजार बीन खावड तेंचे स्टाफाक ते सगळे मॅनेज करतले आमकां जे आमकां डायरेक्शन आयल्या पळय त्या प्रमाणे हांगा हे खावडचे बी सगळे आमी तयारी केल्या आनी आमचे सायडीन आनी एक रेरींग हे केला थंय जे कितें तांकां खावड जाय ते थंयच्यान आमी हांगा हातूंत घालतले आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें हे क्षेत्रान जितले आमचे जे लोक बस्ती रावता तांच्या खातीर हो बंद जातलो कित्याक ते आमचे आउटलेट जे भायर आसा पळय थंयच्यान ते भरतले फ्रेश जे जशे तुका बाजारांत मेळटा तशेंच हे हांगा मेळटले तांच्यांनी हांगा येवन हें सगळें पळोवपाचें आनी तांच्यांनी हांगा येवन आमकां प्रोत्साहन करपाचें आनी आमचे हांगाच्यान विकती घेवपाचें हें आमचें एक मागणी आसा की येवचें आनी स्वयं पळोवपाक जाय की कितें केलां तें हांगा